असो येवकार. आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्सीक आमच्या वांगडा आसात आमचे बाब जर्सन गोम्स, जे आमचे आम आदमी पार्टीचे वर्किंग प्रेसिडेंट. त्याच बरोबर बाब सरफराज अंकलगी, आमचे वायस प्रेसिडेंट मायनॉरिटी विंगाचे. हांव जेम्स फर्नांडीस, प्रेसिडेंट मायनॉरिटी विंग. आमी भारताचे नागरीक. ही नागरिकताय जी आसा ती आमी गर्वान सांगतात की आमी भारतीय. आनी ह्या भारतीय संविधानांतल्यान सावन आमच्या भारताचें खाशेलपण म्हळ्यार प्रत्येक नागरीक आनी समाजांतले घटक हातूंत एक सारके वावरून हो भारत देश आमचो फुडें व्हरपाची आमची सगळ्यांची तसवीर. पूण हालींच्या काळांत आमी मायनॉरिटीज जे आसात, जे मागीर धार्मीक जावं, लिंग्विस्टीक जावं, पर्याय जातीचे जावं, हातूंत आमकां मायनॉरिटीजांक आमच्या संविधानांतल्यान सावन जे आमकां हक्क दिल्ले आसात ते हक्क खंय तरी पूर्णपणी ह्या समाजाच्या मायनॉरिटीज कम्युनिटीक सारके पावनात अशें दिसता. आनी ह्यो वेलफेअर स्किम्स ज्यो आसात आनी बरेपणाच्यो ज्यो गजाली सरकारा कडल्यान सावन ज्यो आमकां मेळपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो पूर्णपणी मेळनात. आनी हाचो पुरावो म्हणल्यार हालींच सेंट्रल मिनिस्टर ऑनरेबल रिजिजू हाणें जो स्टेटमेंट काडलो ताचेरूय आमी विस्तारान आयज हे प्रेस घेतला. भारताच्या इतिहासान ते चळवळीच्या वेळार जावं, काय गोंयचे स्वतंत्रतायेच्या लढ्याक जावं, मायनॉरिटीज आनी चड करून क्रिश्चन हांचो भरपूर आस्पाव आसा, तांचें योगदान आसा. कालच्या दिसाक सुद्दां आमची गोंयची धूव तिणें डिफेन्स फोर्सान लेफ्टनंट म्हणून डॉक्टर हें कार्य स्विकारलेलें आसा. ताज्या फुडेंय बी गोंयचे कितले सुपुत्रांनी भारत मातेच्या सेवा दलांत काम करून, डिफेन्स फोर्सेसांनी काम करून नामनां जोडलेलीं आसा, बरें नांव जोडलेलें आसा. तेन्ना मायनॉरिटीजांक तांचे हक्क जे संविधानान दिल्ले आसात ते पूर्णपणी तांकां मेळचे अशें आमकां दिसता. आनी ताकाच लागून गोंया राज्यांत मायनॉरिटी कमिशन आसचें हो आमचो एक ठाम सरकारा कडेन मागणी आसा. ह्या काळांत जे आमच्या देशांत ते उत्तर प्रदेश जावं, हरियाणा जावं, मध्य प्रदेश जावं, दिल्ली जावं, छत्तीसगड जावं, आनी आतां बीजेपीचो सरकार जो वेस्ट बेंगॉल आयला थंय सुरवात केली की क्रिश्चन इगर्जो मोडप, तांच्या धार्मीक जे कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिल्लो आसा, प्रत्येकाचो धर्म तांकां जाय त्या प्रमाणे तो चलोवंक, ताचेर आळाबंदी हाडलेली आमकां दिश्टी पडटा. पिडापीड दिल्ली आमकां न्यूजपेपर, टीव्हीचेर पळोवपाक मेळटा. तेन्ना आम आदमी पार्टी ठामपणी गोंयांत आमचे आमदार आसात ते, प्लस सेंट्रल पार्लमेंटान राज्यसभा जे आमचे खासदार आसात, हांव खेरीत उल्लेख करता आमचे मानेस्त बाब संजय सिंग, राज्यसभेचे जे खासदार आसात, तांणी ह्या मुद्द्यांचेर आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी हांकां विस्तारून पत्र बरोवन ह्यो घडामोडी ज्यो हालींच्या दिसांनी भारतांत जातात ताचेर निशेध प्रगटायला. आनी आमी बी गोंयचे मायनॉरिटी विंग आम आदमी पार्टी आमी ह्या सरकाराक हे मागतात की बेगीच्या बेगीन हे मायनॉरिटी कमिशन करचें. जेन्ना आदले लेट ऑनरेबल मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी म्हणलेलें आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका, आनी आयज ताचो जो गंभीर परिणाम आमचे क्रिश्चन ज्यो फॅमिलीज आसात आरोसी आनी कांसावली त्या भागांत तांकांय भोगपाक पडटा. हे आमचे दूख आनी प्रश्न जे आसात ते मांडपाक एक बरी स्टॅच्युटरी बॉडी म्हणल्यार मायनॉरिटी कमिशन हें घडपाकूच जाय. आमी मागतात सरकारा लागीं की बेगीच्या बेगीन हें घडोवन हाडचें गोंया खातीर, नाजाल्यार अशें दिसतलें की जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. सरान सांगला ते भाशेन युनियन मायनॉरिटी अफेअर्स मिनिस्टर, पार्लमेंटरी अफेअर्साचो किरण रिजिजू हाणें एक स्टेटमेंट केलो कित्याक गोंयांत मायनॉरिटीक पळय फांड मेळटा तो इज नॉट युटिलायज्ड म्हूण वो अंडर युटिलायज्ड म्हूण.
जायत्यो स्किम्यो आसा मायनॉरिटी लोकांचे पासत, सो ह्यो स्किम्यो गोंयकारांक मेळना आनी गोंयकारांक पावना. कित्याक BJP सदांच म्हणटा आपणान डबल इंजीन आसा, जावं स्टेटीन जावं सेंट्रलाक. हे डबल इंजिनाच्या मद्यां खंय तरी कम्युनिकेशन ना, मद्यां तांचो चेन तुटलो आहा आनी चेन तुटल्या म्हणून हें कम्युनिकेशन तेंचें जायना. आतां मायनॉरिटीचे वेलफेराच्यो पळय स्किम्यो आसात त्यो, एक म्हणटे म्हत्वाची स्किमा प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम, हो स्कील डेव्हलपमेंटाक आनी एंटरप्रिनरशीप एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन मायनॉरिटी कॉन्सन्ट्रेटेड एरियाजाक करपा जाता. आनी हाजो ह्या लोकांच्या जिवितान कितलोसो फायदो जाता आसलेलो ह्यो मायनॉरिटीज खंयचे कोणी कॉन्सन्ट्रेट जालो आहा थिंगा. पूण सरकार आमचो करूंक सोदना. आमच्या आमदारांनी हो मुद्दो गेले फावटी असेंब्लींतूय काडलो. आनीक सांगचें म्हळ्यार हांव नको हो आमचो सेंट्रल मिनिस्टर किरणाक खबर आहा जाल्यार गोंयान मायनॉरिटी कमिशन ना म्हूण. कित्याक पयले सद्या हे तर फंड्स तर सकयल पावतले जाल्यार मायनॉरिटी कमिशन आसपाची गरज आसा आनी थ्रू दॅट ओनली दे कॅन डिस्ट्रिब्यूट द फंड. जाल्यार पयले सद्या ताणें आमकां डेटा दिवचो गोंयकाराक, जितलो फंड हांगा गोंयांत धाडला तो कितलो उजार जालो तो आनी कितलो उजार जालो ना तो. बेश्टो स्टेटमेंट केलो जायना. वी डिमांड that the union minister should give the data of the funds that have been sent to Goa for minority commission or minority welfare schemes आणि कितल्या लोकांनी उजार केला आणि कितल्या लोकांक पावलो ना तो कितें आहा तो. तर आनी एक पावट सांगता, हे डबल इंजीन खंय तरी चुकलां आनी चुकत आहा. कित्याक ते केन्ना स्कीम आहा जाल्यार बरी व्हडली घोशणा करता, व्हडलें पिक्चर दाखयता आमकां सगळ्या गोंयकारांक आनी गोंयकारांक फटयता आनी तेचे सगळे जुमला हे. तर पयलो डिमांड आमचो मायनॉरिटी कमिशन फॉर्म करचें म्हूण आमी सरकारा लागीं मागता. सो आमचे बारीक लोक, समाजाचो लोक आहा खंय कॉन्सन्ट्रेट जाल्लो आसा मायनॉरिटीचो, जावं तो मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं आनी खंयचे धर्मीक वो खंयचे कास्ट क्रीड, तांकां पयलो सद्याक हे फंड मेळचे आनी तेंच्या जिविताचेर जायतो आदार जावचो म्हूण आमी मागता. श्री लेट मनोहर भाई पर्रीकर यांनी 2012 सगळे हुजीर सांगलेले मायनॉरिटी कमिशन स्थापीत करतलो गोंयांत. आयज पर्यंत तो स्थापीत जावंक ना. कित्याक जावंक ना तेच्या मागीर कोण सत्तेचेर आयलो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी देर इज मायनॉरिटी कमिशन हाव इट फंड्स आमकां जे येता सेंट्रासून ते मॉनिटर करपाक हेंचे कडेन खंय तरी एक प्रॉपर मेकॅनिझम ना. जर तेंका डेटा ना तर आमचे कडेन ते हाव दे वील से बट ते म्हणलें ते रिव्हिजन म्हणलें की गोवाचे CMान आनी सांगलें खंय आनी ते मायनॉरिटी फंड यूज करून ना परत धाडले. सो हेजे मुखेर आमचो MLA आसा वेंद्री वेगस फ्रॉम बेनाली, त्यांनी सुद्धा असेंब्लीचेर हे मांडलेले गोवाचे आमचे मायनॉरिटी कमिशन स्थापीत करप. तेजे मुखेर 2025 आमचो BJPचो मिनिस्टर मोहीन गदिनो आनी तो रुडॉल्फ आनी ते प्रेसान सांगलें गोंयाक मायनॉरिटी कमिशन नाका. आय डोंट अंडरस्टँड. मनोहर भाई पर्रीकरान जेन्ना सांगलें गोंयाक लागून गोंयाचे पीस आनी युनिटी आमचे आसा आनी आमचे मायनॉरिटीज आसा तांकां लागून ते जे मायनॉरिटी कमिशन हाडपाक प्रयत्न करतालो, हे जो मोहीन गदिनो आसा आनी बाकीचे BJP लिडर आहा ते हेजे जे ड्रीम आसा मनोहर भाई पर्रीकराचे तेजे नष्ट ते लेगेसी जे आसले आमचे जो मनोहर पर्रीकर आसलो तो ही वॉज अ पीस लवींग आनी तो आमचो मायनॉरिटी जो आसले तो सद्दांच फुडें आसतालो. तेजी लेगेसी काबार करपाक हे BJP सरकार उठलें कितें. आनी आमी एकूच सांगूं सोदता, जे BJPन मनोहर भाई पर्रीकराचे जे विजन आसा, जे लेगेसी आले आनी तेजेर जो सांगलेलो ते पुराय करूना.
तर आमचे आनी फुडें आमचे आनी स्टेप्स आसा तो आनी वॉस जातलो आनी स्ट्रॉंग जातलो. आनी जे फंड तो म्हणटा त्यांनी आमकां डेटा दिवंक जाय कितले मायनॉरिटीच्या लोकांनी तो युटिलायज केला काय हो फंड आनी कोणी युटिलायज केला ते आमकां कळून येवपाक जाय. तो डेटा आमचे फुडें फाटीं सरकारान दवरूंक जाय. कित्याक खुबशे मायनॉरिटी लोकांक खबर ना कित्याक मायनॉरिटी कमिशन आमच्या गोंयांत ना. जर मायनॉरिटी कमिशन आहलें जर मायनॉरिटीची आमची कमिशन बॉडी आहली ते बॉडी म्हणल्यार फूल एक एनोमस बॉडी आसा तेका एज अ सिवील कोर्टाची पावर आसा तेका. सो दॅट इज नॉट हियर इन गोवा. ते आमकां ते स्थापीत केल्ले आनी जर आमकां अवेरनेस आहलो तर आमचे खुबशे मायनॉरिटी लोकांक खूब फायदो जावपाचो. नाल्यार तुमकां खबर आसा खुबशे फंड्स हांगासून थंय गायब जाता. सो तेजे आमचे एकूच आसा ठामपणे आमकां विचारूंक जाय हेजे आमकां डेटा जाय आनी केन्ना परत हे सरकार हे हांगा गोंयांत मायनॉरिटी कमिशन हाडपाचे प्रयत्न करता. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.